The top 10 headlines are brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। ह्या वर्सा मंत्रिमंडळ फेरबदल जावं येता, प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे उलयलो. नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बीजेपीचे कोर कमिटीची कॉन्फिडेन्शियल बसका. गोंयच्या राजकारणात खंयच्याच पदाच्या सर्तीत ना सगळे वावडो, केरळाचो राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार उलयलो. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लईची गोंयचे राजभवनार भेट. कोर्टा मुखार ट्रायल चालू आशिल्ल्या केसींनी चार्जशिटा उपरांतूय पुरावे दाखल करूंक मेकळीक. बीएनएसएस 2024 तरतूद सीआरपीसीत नाशिल्ली, पुलिसांक थाकाय. 2024 ईडीसीन दिला 100 कोटी मायज रीण, 190 लाभार्थी. एमडी बी एस पै आंगलेची म्हायती. 20 अर्ज पेंडींग, नव्या उद्देगांक प्रशिक्षणाचो प्लॅन. गाडयेंत पेट्रोल घालतना बॅलन्स वचून गाडी आंगार तामिळनाडूचे टुरिस्ट फॅमिलीचे 2 वर्साची चली सोंपली. तेवटेन म्हापशां बसी पोंदा चिटून 55 वर्साचे एकल्याक मरण. अवनूय सनबनाक मोबायल मारले, 129 मोबायल फोन मिसिंग. पेडण्या पुलिसेंत कंप्लेनी, कांय मोबायल ट्रेस करून पुलिसांक येस, उरिल्ल्या पुलिसांचे सर्वेलन्सार. कळमुटे गौरावाड्यार 2 शॅक लासून काबार, उज्याचें कारण अस्पश्ट. पंचायत करता दरेकी 25,000चो आदार. तेवटेन मांद्र्या दोंगरार फोगाची कीट पडून उजो. बीजेपीच्या चुकीच्या कर्मांक आरएसएसाचो तेंको आसा काय ना ते स्पश्ट करचे, दिल्लीचो आदलो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाचे सरसंघचालक भागवताक प्रस्न. लखनौ हत्याकांड, 24 वर्साच्या तरणाट्यान केलो आवय आनी 4 भयणीचो खून. तरणाट्याक अटक. आग्राची फामिली लखनौत हॉटेलांत खून. नव्या वर्साचे फाटभुंयेर अमेरिकेचे ऑर्लियान शहरात भयानक अपघाती हल्लो. हाय स्पिडीन ट्रक गर्देंत घुसलो, 10 जाण सोंपले, 30 लोक जखमी.